आयच्या खबराचित्रान येवकार हांव सुशांत गावास पळयात खबर विस्तारान। पालिका वेंचणुकांचे राखीवतायेंत घोटाळो करपाक आनी त्या निमतान लोकांच्या पयशांचो चुराडो करपाक शार उदरगत मंत्री मिलिंद नायकाक जबाबदार धरत गोवा सुरक्षा मंचान ताचो राजिनामो मागला। गोयचे भाजप सरकार आनी राज्य वेंचणूक आयोगाची हात मेळोवणी जाल्या असो आरोपय मंचान केलो। देखून राज्य वेंचणूक आयुक्ताक काडून उडोवचो अशें मंच म्हणटा। पालिका आरक्षणाविशीं भाजप सरकाराची याचिका सर्वोच्च न्यायालयान भायर आयली। राज्य वेंचणूक आयोगाचे कान ओडले। प्रभाग राखीवतायेचेर निर्णय घेवपाक 10 दिसांची जाल्यार वेंचणूक प्रक्रिया पुराय करपा खातीर 30 एप्रिल मेरेन मुजत दिल्या। आरक्षणाचेर मुंबय उच्च न्यायालयान दिल्ल्या निर्णयाचेर भाजप सरकारान सर्वोच्च न्यायालयात धाव मारिल्ली। हो घुसपागोंदळ म्हटल्यार फक्त भाजपाची राजकी खेळी आनी दुसरें कांयच न्हू अशें म्हणत गोवा सुरक्षा मंचान भाजप सरकाराक शेपलावन काडला। पळयात। मुळातूच हायकोर्टान जे वर्डिक्ट जे दिले तातूंत भितर ताणें 5 म्हणजे नगरपालिका क्षेत्रां जी आसा तांची परत इलेक्शनां करची अशें ताणें म्हणलें आनी त्या अनुसार मागीर 20 ची तारीख जी आशिल्ली ती 21 तारीख केली मतदानाची तारीख। आतां हातूंत भितर लक्षान अशें येता की सुप्रीम कोर्टान गव्हर्मेंटाक वचन दिसलें हाजें कारण जें आसा हे दोन्ही स्तराचेर सरकार एखादें जें आसा हें ताका सुप्रीम कोर्ट आसूं कितें किंवा ताका हायकोर्ट कितें आसूं दी ती वैयक्तीक मॅटर नाशिल्लें तें किंवा कौटुंबीक कोणाचें मॅटर नाशिल्लें तें। म्हणजे म्हजें मॅटर जें आसा तें हांव डिस्ट्रिक्ट कोर्टान हरलो म्हणून हांव हायकोर्टान वता, मागीर सेशन कोर्टांतलें हें जालें म्हणून हांव हायकोर्टान वता, हायकोर्टान हरलो म्हणून मागीर असलो जो आसा तो वैयक्तीक कारभार न्ही हो तर सरकारी कारभार आशिल्लो। आणि त्यामुळे हायकोर्टाच्या निकालानंतर खरें म्हणल्यार राज्य सरकारान भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान सुप्रीम कोर्टान वचपाची कांयच आवश्यकता नाशिल्ली, ताणें ताजो हॉनर करूंक जाय आशिल्लो। त्यामुळे हॉनर जो आसा तो न केल्ल्याचेच मुळात संशयास्पद काही कारणां जी आसात ही लक्षान येता मोठ्या प्रमाणात। आणि आयच्या तर सुप्रीम कोर्टाच्या निकालान भितर लक्षान अशें आयला की हायकोर्टान दिल्लो निकाल जो आसा ताजो पूर्ण सन्मान करून तो ताणें हें केलो, म्हणजे अपहोल्ड केलो हाजो हायकोर्टाचो निकाल जो आशिल्लो तो। आनी त्यामुळे हांगा मोठें फ्रॉड जें आसा निवडणूक प्रक्रियेंतलें हें सरकारान केल्ल्याचें एक्सपोज ह्या ठिकाणी हें मोठ्या प्रमाणान जाल्लें आसा। त्या गोश्टीचो निशेध करता की सरकार ज्यातून भितर खरें म्हणल्यार लोकशाही निवडणुकी लोकशाहीची मोठी प्रक्रिया संपूर्ण देशभरान जशी जाता तशी ती गोव्यानूय स्वाभाविकपणे जाता, तातूंत भितर जो आसा तो सरकारान भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान हो मोठ्या प्रमाणात हस्तक्षेप केला। त्यामुळे मागणी करता आमी अशी गोवा सुरक्षा मंच की मिलिंद नायकाचो मिनिस्ट्री अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर जो आसा ताणें ताबडतोब राजिनामो दिवपाक जाय, नाजाल्यार मुख्यमंत्र्यान ताजे कडल्यान राजिनामो घेवपाक जाय अशी मागणी जी आसा ही गोवा सुरक्षा मंच ह्या ठिकाणी करता। डिलिमिटेशन प्रोसेस करता आसतना आणि बाकी रिजर्वेशन पॉलिसी जी आसा ती खरें म्हणल्यार अशी आसता की सामाजिक जशी डेमोग्राफी जी आसा हो पॅटर्न जसो बदलत वता त्या पद्दतीन ती घडूंक जाय। म्हणजे पॉप्युलेशन काही ठिकाणी अर्बनायझेशन जाता, शहरीकरणां जातात आणि त्या हातूंतल्यान ते काही कॉन्सेप्ट जे आसात बेसीक कॉन्सेप्ट लक्षात घेवन डिलिमिटेशन करपा फाटलें जें आसा ती आयडिया ही कल्पना जी आसा ती उरता। ह्या हातूंत भितर कल्पनेन अशें लक्षात येता की राजकीय स्वार्थ हो केवळ साधपा खातीर मुख्यमंत्री आसतलो आनी ताजें सरकार आसतलें हें हाका जबाबदार आसा आनी जनतेक हांच्यांनी भरशीक घातले सरकारी निवडणूक ज्यो आसात त्यो वर्डिक्टानुसार आता 30 एप्रिल पर्यंत हो एंटायर प्रोसेस जो आसा हो पूर्ण जावपाक जाय। तो जसो पूर्ण जावपाक जाय तशें आता 2-3 टप्पे जे आसात उरिल्ले हाजे म्हणजे ज्यो 20 तारखेक निवडणुको ज्यो जातल्यो ताजे नंतर मागीर हायकोर्टानुसार 5 निवडणुका परत रिशफल जाल्यो आनी 21 तारखेक तांचें मतदान जातलें अशें आयलें। आणि हे आयचे जे आसा हे तर 30 तारखेक गेले, त्यामुळे हो एंटायर प्रोसेस जो आसा हो त्या वेळाचेर जालो आणि आता हाजे फुडें तो परत रिवायज करून जातलो। त्यामुळे जनतेचे हांच्यांनी पयशांचो चुराडो केल्लो आसा। इलेक्शन कमिशन ऑफ गोवा आसतलें,
भारतीय जनता पार्टीचे सरकार आसतले मंत्रिमंडळाच्या आधाराचेर जी मशिनरी हातून इलेक्शन कमिशनाच्या हातून आणि पोलीस फोर्स हातून भितर कोड ऑफ कंडक्ट जेन्ना लागू जाता ताजे नंतर पोलीस फोर्स जो आसा हो एक्टीव जाता स्वाभाविकपणे ताजे इम्प्लिमेंटेशन करपाच्या दृश्टीन दोन्ही डिस्ट्रिक्ट जे आसा ताजे कलेक्टर्स जे आसा ते एक्टीव जातात त्यामुळे हांगा मोठ्या प्रमाणात जनतेचो पैसो सरकार कडलो उमेदवार ज्यांच्यांनी नॉमिनेशनां तांची फायल जी केल्ली त्या नॉमिनेशनां फायल केल्ल्या नंतर प्रचार कार्य जे आसा ते खरें म्हणल्यार सुरू जालें प्रचार कार्य सुरू जेन्ना जाता त्या वेळाचेर ते आपलो मॅनिफेस्टो छापतात आपली कार्डां छापतात घराघरांनी पावपा खातीर प्रचारा खातीर लागणारो जो आसा तो खर्च जो इलेक्शन कमिशनाक दिवचो पडटा तांच्याशी सुपूर्द करचो पडटा असो खर्च जो आसा तो ऑलरेडी जाल्लो आसा त्यामुळे जनतेचो सुद्धा आर्थीक मोठें नुकसान जे आसा हाका हाज्या फाटल्यान सरकार पूर्णपणे जबाबदार आसा अशें दिसता भारतीय जनता पार्टी इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडिया हातून स्टेट इलेक्शन कमिशन ऑफ गोवा हांकां भितर जबाबदार धरून गोवा सुरक्षा मंच ह्या गोष्टीचो तीव्र निषेध करता आर्थीक नुकसान जे जाल्लें आसा ह्या आधाराचेर रिजर्वेशन पॉलिसी परत एकदा जे संकेत जे आज सुप्रीम कोर्टान ऑनरेबल सुप्रीम कोर्टान जे दिल्ले जे आसा तातूंत भितर परत लक्ष घालून निष्पक्ष रावून हे इलेक्शनाचो प्रोसेस जो आसा डिलिमिटेशन करता आसतना अशें लक्षांत येता वास्को सारक्या ठिकाणी एक भाव जो आसा तो दुसऱ्याच वॉर्डान गेला आणि ताजो दुसरो भाव जो आसा तो ह्या वॉर्डान आसा त्यामुळे डिलिमिटेशन करता आसतना तुम्ही वॉर्डाचे केले काय घराचेच डिलिमिटेशन करून सोडले हो एक मोठो प्रश्न जो आसा आणि हास्यास्पद सामकें अशें कशें जावपाक शकता एका घराची विभागणी जी आसा ही कशी जावंक शकता त्यामुळे ह्या सगळ्या एंटायर जो कितें घोळ जो घातिल्लो जो आसा सरकारान हे मोठे इलेक्शन स्कॅम केल्ले आसा अशें आमचें म्हणणें आसा गोंयच्या वेंचणूक आयुक्ता कडेन कायदो सचिव पदाची अतिरिक्त जबाबदारी आसा सुप्रीम कोर्टाच्या आदेशाप्रमाण 2 पदां घेवन बसपाक शकना देखून राज्य वेंचणूक आयुक्ताक ताबडतोब बडतर्फ करचो आनी लोकशाय वाचोवची अशें गोवा सुरक्षा मंचान मागलां पळयात वेलिंगकार कितें सांगता तो ऑफ इंडिया जे आसा स्टेट जे आसा त्या स्टेटीचे कमिशनर जे आसा हांचे कडेन एडिशनल चार्ज आसा एक म्हणजे कमिशनरूय आसात ते आणि दुसरे ते लॉ सेक्रेटरी आसा त्यामुळे 2 पदां जी आसा तो एकूच मनीस कशी भुशोवपाक शकता सुप्रीम कोर्टान जे आज जे वर्डिक्ट जे दिला तातूंत स्पश्ट सांगिल्लें आसा की 2 पदां ही आसची न्ही ताका एक पद जे आसा ते ताजेर रिक्त जावपाक जाय ताजेर इमिजिएटली सरकारान एक्ट जावन आमचें तर म्हणणें अशें आसा गोवा सुरक्षा मंचाचें ह्या पदाचेर आसणारो इलेक्शन कमिशनर जे आसा तांची बडतर्फी करची तांची हकालपट्टी ह्या ठिकाणी करची म्हणजे ज्याने राजकारण करपाचो प्रयत्न केलो आणि त्या जाग्याचेर एबल आणि डिवोटेड कमिशनर जो आसा ताची नियुक्ती करून फुडलो एंटायर प्रोसेस हाजो निवडणुकीची प्रक्रिया जी आसा ही पूर्ण करची अश्यो ह्यो आमच्यो गोवा सुरक्षा मंचाच्यो मागण्यो आसा गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक पालिका आरक्षणाविषयी सर्वोच्च न्यायालयान दिल्ल्या निर्णयाक युनायटेड फ्रंट ऑफ केपें पॅनलान येवकार दिला तशेंच केपें पालिका वेंचणुके खातीर तांणी आपल्या पॅनलाचो जाहीरनामोय उजवाडाक हाडलो आनी ताजो मॅनिफेस्टो आमी आज रिलीज करपाक ठरयल्लें खबर नाशिल्लें सुप्रीम कोर्टान जजमेंट आज येतलो म्हूण थंय सुद्दां हो मॅनिफेस्टो रिलीज करपाचो मातशें 2-3 दीस पयलीं ठरयल्लें ताका लागून ही आयची मिटींग बसका आमी घेतल्या आतां आमकां हे इलेक्शनाक हायकोर्टाक वयचें पडलें ताजे नंतर सुप्रीम कोर्टाक वयचें पडलें आनी दोनी कडेन आमी जिखलें हाजी थोडी हिस्ट्री तुमकां सांगता 2 वर्स पयलीं केपें म्युनिसिपालिटीक एक मिटींग जाल्ली ते मिटिंगेक ते 11 वयल्यान 13 करपाक सोदताले
आनीक 11 कावन्सिलरां मदलो I am the only fellow to raise objection, stating that we cannot do that. Every time, every 5 years, we cannot we cannot increase words. Tomorrow, next government will come, they will make it 15. Ani hoje government atle ani vadetale. This was my and in municipal act there is a strict criteria कि अमुक population वाढल्यान अमुक काउन्सिलर पयलीं 5000 पॉप्युलेशना वाढल्यान एक काउन्सिलर आसलो. Then the government decreased it to 3000. आणि तेन्ना तांकां तेवूय सांगलें there should not be overlapping of the wards. Borders cross जावपा जायना वॉर्डाचे. अशी खूब सजेशन दिल्ली and which I am on record in the municipality. तरी सुद्दां हे लिडरान कितें जालें, म्हाका आयस्क्रीम जाय, म्हाका आनी कसली वस्त जाय, अशें करून हें रिजर्वेशन आमगें जालें. कैंडिडेट थोड़े जन आसात, बहुत जन पावलना. फर्स्ट प्लेस I would like to thank the Honorable High Court and Supreme Court of India for this landmark judgment, which will help not only in Goa but rest of the entire country to do away with this type of dirty politics and politicians. I thank the Congress party and Goa Forward party which took up this case and fought it vigorously to help us to take this case to its logical conclusion. Secondly, I would like to bring to your notice that particularly in campaign, this dirty politics and delimitation and reservation was done to benefit some politicians and Mr. Babu Kavlekar and his team with intentions to finish our respected Kepekars and peace-loving Kepekars, where our learned, intelligent and helpful local Kepekars, I'm using this word local Kepekars, would not be able to rule our Kepe municipality. But God and the court has shown Mr. Babu Kavlekar that God is above all. I would like to tell Mr. Kavlekar and his team, since you are a MLA of Kepe for the last 19 years, last 19 वर्सां तो आमदार आसा, जाल्यार he should have proudly declared his candidates. Baba ward number उनको जवाना वो अपना के candidate. He should have proudly declared his candidates and told the people of Kepe, this is our candidate, you vote for him. Based on what development he has done, not withdrawing our candidates, opposite कोण आमगे candidates गेले with muscle power, money power, आणि promises of jobs, हे तीन and forcefully आमगे candidate withdraw केले. This should have been done. Contesting of election is everyone's democratic right, and no one has the authority to forcefully tell the candidate to withdraw. You must be knowing, सगळ्यांच चोयला last week scene जाली ती of nomination. What happened? I, along with Anil Bab, our candidate, which later on withdrew, आणि एक दोग जाण गेले भावां बरोबर, we were going to fill the nomination of that candidate, which बाबू गेले मुनीस, आणि ते क्लियरली दिसती पडे बाबूगे कोण कोण आलो ते forcefully detained us आणि आमकां आडावन दवरले before filing the nomination, which later on with the administration and the police we managed to fill his nomination, which shouldn't have happened, and it is a sad day for Kepe. तरणाटे आणि नवे पिळगे भितर देश प्रेमाची भावना रुजोवपा खातीर देशाचो इतिहास समजावून सांगपाची गरज आसा. आमचो देश विविधतायेन नटला, मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगले. काल सांजवेळार आझाद मैदानाचेर घडोवन हाडिल्ल्या आझादी का अमृत महोत्सवात तो उलयतालो. आझाद मैदानाचेर सुटके झुजाऱ्यांच्या स्मारकाक मुख्यमंत्र्यान आर्गां ओंपली. 30 मार्च 1930
दिसा महात्मा गांधीन साबरमती आश्रमासावन दांडी यात्रेक सुरवात केल्ली. ह्या दिसाचे फाटभुंयेर देशात आझादी का अमृत महोत्सव कार्यावळीक सुरवात जाल्या. आझादी का अमृत महोत्सव इंडिया एट द रेट 75 आयच्या ह्या खाशाल्या सुवाळ्याक आमच्या मदीं व्यासपीठार उपस्थित आसात आमचे CS इंचार्ज मिस्टर कुणाल, आमच्या मदीं ह्या कार्यक्रमाचे ऑर्गनायझर्स डायरेक्टर ऑफ इन्फॉर्मेशन बाब सुधीर केरकर, नेहरू युवा केंद्रचे यूथ कोऑर्डिनेटर मिस्टर कालिदास घाटवळ, आमच्या उपस्थिता पैकी आसपी मिस्टर शेषाद्री च्यारी, एक्झिक्युटिव्ह मेंबर ऑफ द युनिव्हर्सिटी, हांचें हांव स्वागत करता. मान्यवरां मदीं उपस्थित आसात गोंय राज्याचे माजी सभापती श्री राजेंद्र आर्लेकर, तशेंच माजी आमदार श्री सदानंद शेट तानवडे. हाज्या भायर जेंचे आतांच तुमी उलोवप आयकलें डॉक्टर वर्षा कामत आनी बाब नागेश सरदेसाय. ताच्या व्यतिरिक्त नेहरू युवा केंद्राचे वेगवेगळ्या कडल्यान आयिल्ले वेगवेगळ्या यूथ क्लबांचे रिप्रेझेंटेटिव्स, NSSचे कॅडेट, NCCचे कॅडेट, वेगवेगळे टीचर्स आणि म्हज्या पत्रकार भावा आनी भयणांनो, देशप्रेमी नागरीक भावा आनी भयणांनो, आज आझादी के अमृत महोत्सव इंडिया एट द रेट 75 हो सुवाळो आमी आयच्या दिसा मनयता. आयच्या दिसा कित्याक? कारण 15 ऑगस्ट 2022 ह्या दिसा देशाक 75 वर्सां पुराय जातली आणि 15 ऑगस्ट 2022 पासून 15 ऑगस्ट 2023 पर्यंत पुराय वर्सभर अमृत महोत्सव वर्स म्हणून मनयले वयतले. पण ताज्याय पयलीं 75 आठवडे म्हणजे आयच्या दिसा 12 मार्च ह्या दिसा जो दांडी मार्च महात्मा गांधीजींच्या हस्ते ज्याची सुरवात जाल्ली तो आयचो दीस आसा. म्हणून आयज आझादी के अमृत महोत्सव एट इंडिया एट द रेट 75 हो आयच्यान सुरवात जाता. म्हाका खूब गर्व जाता. माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी ह्या कार्यक्रमाची सुरवात ही गुजरात हांगासल्यान दांडी महोत्सवांतल्यान सुरवात केली. आयच्यान परत एकदा म्हणजेच की तेन्ना 1930 जो दांडी मार्च जाल्लो ताची पुनरावृत्ती आयज परत एकदा गुजरातच्यान नेहरू युवा केंद्र आसतले, NCC आसतले, स्वतंत्र सेनानी आसतले आनी कितलेशे तरणाटे परत एकदा त्याच पद्दतीन दांडी मार्चाक तांच्यांनी आयज सुरवात केल्या. आणि गोंयांतल्या ह्या ऐतिहासीक मैदानाचेर आमी आयज परत एकदा आझाद मैदानाचेर आमी इंडिया एट द रेट 75 ह्या कार्यक्रमाची सुरवात तुमच्या सगळ्यांच्या उपस्थितीत करता. हांव खरोखरूच तुमच्या सगळ्यांचे अभिनंदन करता ह्या कार्यक्रमाक तुमी उपस्थित रावल्या बद्दल. हांव अभिनंदन करता आमच्या प्रोग्रेस हायस्कूलच्या स्टुडंट्साचें ज्यांच्यांनी देशभक्तीपर आणि स्वागत गीत हांगासर साजरे केले. ताचे टीचर्स आणि म्युझिशियन्स हांचेय सगळ्यांचे अभिनंदन करता. तुम्ही नेटान ताळयो मारून तांचे अभिनंदन करचें हें तुमच्या लागीं मागता. आमी पळयता की देशमुक्तीक 75 वर्सां पुराय जाली आणि पुर्तुगीजांतल्या जुलमी राजवटींतल्यान गोंय मुक्त जाल्यार आयज 60वें वर्स म्हणजे गोवा एट द रेट 60 हें आमी पळयता की हो दुग्ध शर्करा योग आसा. खरोखरच आमी भाग्यवान आसा की 75वें वर्स मनोवपा खातीर आमी सगळे जाण हे हांगासर एकत्र आयिल्ले आसा. आमी पळयता की जम्मू काश्मीर पासून कन्याकुमारी पर्यंत हालीं सुद्धा 370वें कलम माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी हटयले आणि परत एकदा जम्मू आणि काश्मीर या देशाचो अविभाज्य घटक आसा हे सांगले गेले. आणि परत एकदा आमचो देश जो आसा हो एक संद आसा, अखंड भारत देश आसा हे प्रूव्ह करून दिल्ले आसा माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी. ह्या देशाक इतिहास आसा. आमी पळयता की स्वातंत्र्याचो इतिहास हो फक्त बाळ गंगाधर टिळक 1920 सुरू जावंक ना. सम्राट अशोका आसतले, महाराणा प्रताप आसतलो की राणी की झाशी आसतली, राणी चेन्नम्मा आसतली किंवा छत्रपती शिवाजी महाराज आसतले, हे बी त्या जुलमी राजवटींतल्या फाटल्यान लढलेले आसा. आणि तांच्या कडल्यान म्हाका दिसता देशसेवा, त्यांच्या कडल्यान राष्ट्रप्रेम हो जागृत हिंदू आमी ह्या हिंदुस्थानांतल्या संबंध सगळ्यांच्या कडल्यान हो फुडें फुडें वचत आसा. आणि ताज्या उपरांत जाल्लो फ्रीडम स्ट्रगल ताचेर आतांच आमचे दोनूय वक्ते जे आसा हे आपल्या भाशणांतल्यान तांच्यांनी आमी म्हणटा की लोक बाळ गंगाधर टिळक हांच्यांनी स्वराज्य हा माझा जन्मसिद्ध हक्क आहे पयले फावटी ह्या देशाक
जर स्वतंत्र आणि स्वराज्य हो शब्द जर कोणी दिलो आसत जाल्यार बाळ गंगाधर टिळक हांच्या पासून ताची सुरवात जाल्ली आसा. आणि ताज्या उपरांत मागीर कितलेशेच थोर सेनानी आसतले. आमी जरी आज म्हणटा की आमी सगळ्या जाणांचे फोटोग्राफ्स एकत्र लावंक शकना, बट तांकां परत एकदा याद करपा खातीर आमी आमच्या फुडल्यान बसलेल्या तरणाट्या पिळगेक, आमच्या नवीन जनरेशनाक ह्या भारत देशाचो इतिहास समजून सांगपा खातीर India@75 हो कार्यक्रम 75वी आझादी के पर्व हो जो कार्यक्रम आसा माननीय पंतप्रधान मोदीजीन हो हांगासर सुरवात केल्ली आसा. हेजी आत्ताशी खंय तरी सुरवात जाल्ली आसा. आमकां विसर पडून उपयोग ना. वीर सावरकरांचो आमकां विसर पडून उपयोग ना. आमी पळयता की भगत सिंगांचो आमकां विसर पडून उपयोग ना. नेताजी सुभाषचंद्र बोसांचो कितलेशेच सुखदेव भगत सिंग अशे कितलेशेच जावन गेले आसतले ज्यांचो विसर आमकां पडपाक जायना. जशें रायटली मॅडमीन सांगलें, आमकां जर विसर पडलो आसत जाल्यार खंय तरी म्हाका दिसता आमच्या मदलो देश प्रेम कमी जावपाक शकता आणि तो आमकां खंयसरी मात्तूय कमी जावपाक जायना. म्हणून परत एकदा India@75 परत एकदा ह्या इतिहासाची उजवणी करपा खातीर आणि ह्या इतिहास परत एकदा लोकांच्या समोर हाडपा खातीर India@75 पुराय देशभर फुडले वर्सभर चलपी असो हो कार्यक्रम आसा. विविध रूपांनी पुराय जम्मू काश्मीर पासून कन्याकुमारी पर्यंत, तेवटेन गुजरात पासून तो तेवटेन नॉर्थ इस्टर्नच्या सगळ्या स्टेटी पर्यंत वेगवेगळे कडेन वेगवेगळ्या आमी पळयता की हो देश हो विविधतेन नटलेलो आसा. ह्या देशांतल्यो भाशा वेगवेगळ्यो आसतल्यो, धर्म वेगवेगळे आसतले, पण आमी सगळे जाण एकत्र रित्या जर कितूर आसत जाल्यार अखंड हिंदुस्तान, भारत देश, इंडिया हातूंतल्यान आमची अखंडता जी आसा ही टिकून दवरलेली आसा. विविधतेंतल्यान एकटे वटेन व्हरपा खातीर ह्या भारत देश एका सुत्रांत जोडलेलो आसा. तो म्हणजे आमचो तिरंगो झेंडो आसा. आणि तीच परत अखंडता आणि एकता एकत्रित्या उरपा खातीर India@75 ठरोवन दिल्ले कार्यक्रम ह्या वेगवेगळ्या भाशेन जातले, वेगवेगळ्या धर्माच्या वेगवेगळ्या पद्दतीत वेगवेगळ्या राज्यांनी ते सेलिब्रेट केले वयतले. पण ह्या देशाची अखंडता टिकून दवरपा खातीर India@75 हो कार्यक्रम आमी खूब मोठ्या हितूंतल्यान सेलिब्रेट करता. म्हणूनच तर माननीय पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी गेल्या आमी पळयता की 2014 पासून आतापर्यंत हो देश विश्वगुरू करपा खातीर वेगवेगळे कार्यक्रम हातांत घेतले. आणि खरेंच हीच ती वेळ आसा की हीच ती संद आसा हें सिद्ध जावपाक लागला. कोविडांतल्या महामारीत वयता आसतना पुराय जगाचेर परत एकदा लॉकडावन हें सोल्युशन म्हणटा आसतना भारत देशात वॅक्सिनेशन हें सोल्युशन सांगलें आणि ह्या देशात वॅक्सिनेशनचें पर्व सुरू जालें. बट जगाचेर कितलेशाच देशांनी अजुनूय लॉकडावन पळयता. आणि हे सगळें करता आसतना आमी पळयता की आमच्या सायडींतले कितलेशेच देश आमच्या देशा कडेन आतुरतेन पळयता की आमकांय वॅक्सिनेशन करचें पडटलें. आणि वसुदेव कुटुंबकम ह्याच भावनेच्या सकयल आमी खंयसरूच कमी पडूंक ना. आमचे माननीय पंतप्रधान खंयसरूच कमी पडूंक ना. इतर देशाक सुद्धा वॅक्सिनेशन प्रोवायड करपाचें काम हे माननीय पंतप्रधानांनी केल्लें आसा आणि हेच तेंच्यांनी तर सिद्ध केल्लें आसा की आमी विश्वगुरूच्या वाटेन आमची वाटचाल सुरू जाल्ली आसा. गोवा 365 खातीर विल्यम रॉड्रिक्स. 20 मार्चाक पणजे महानगरपालिकेची वेंचणूक जावपा आशिल्ल्यान उमेदवारांनी प्रचाराक नेट धरला. बाबुशाच्या पॅनलांतलो उमेदवार निलेश मोरजकारान काल मळ्यातल्या प्रभाग क्रमांक 19 घराघरांनी वचून प्रचार केलो. नीलेश मोरजकर तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। बाबूश मोन्सेरात तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। नीलेश मोरजकर तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। बाबूश मोन्सेरात तुम आगे बढ़ो, हम तुम्हारे साथ हैं। गटारांनी तुंबून उरिल्ले हळशिकावणी उदक दिवचलकारांक धोक्याची सुचोवणी दिवपाक लागला. थळव्यांकच न्हय जाल्यार दुकानांचेर शॉपिंगेक वचपी गिरायकांकय जळारांचो त्रास जावंक लागिल्ल्यान शॉपवाल्यांचेर अर्थातच दिवचलचे अर्थवेवस्थेचेर ताचो परिणाम जावंक लागला अशें म्हटल्यार अतिताय जावची ना. दिवचलचे कॉर्पोरेशन बँके कडेन खास करून गटारांनी उदक तुंबून रावलां. हांगाची अवतिकाय पळोवपा सारखी ना. ही गटारां जळारां पोसतात. थळावे पसरकार वाजेल्यात. ते सांगतात गिरायकांच्यो कागाळी येतात. गिरायकांचेर परिणाम जाला. जायते खेपे कागाळी करूनय सरकारी यंत्रणेन कसलीच कारवाई केल्ली दिसना. हे ओपन गटर आसा. कितली वर्सां जाली हे गटर अशेंच आसा.
कितले कंप्लेनी दिल्यो कितें जालें कोणूच लक्ष दिना. हे मॉस्किटोचे हांगा ब्लिडींग करपाचे सेंटर जाल्लेले आहा आनी आमी शॉपां आसा ते सांजे 7 जाले न्हू सामक्यो जळारी भितर येता आनी खूब त्रास जाता. कंप्लेंट करून सुद्दां कोण हेजेर लक्ष दिना. म्युनिसिपालिटी इलेक्शन आसा तेन्ना तरी मातशें कोणा तरी हे लक्ष घालचें. गोवा 365 खातीर दिवचलच्यान महेश गोवेकार. आनी आयचे हे खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार. मोगाचो.